हांव होंडा पंचायतीचो पंच आनी आयज हांव पंचायतीन गेल्लो आनी पंचायतीन हांव एक एक जावन स सात मिनटांनी हांव एकाक सारकोच भायर सरलो सरपंच जाल्लो म्हणून. आनी हांव सारकोच ते आमचे फूल पुलीस क्रॉस करून धुळापकार तेंचें घर क्रॉस केलां आनी हांव फुडें पावलो आनी दोग जाण कोण येयले आनी डायरेक्ट आपल्याचेर एटॅक केलो आनी मारलो तेंच्यांनी. एक म्हटल्यार तेंच्यांनी म्हाज्या एकल्यान कॉलराक घेत धरलो आनी आनी एकलो व्हिडियो काडपाक म्हणलो आनी व्हिडियो काडपाक म्हटल्यार मोबायल घेतलो आनी काडून हाडलो. मागीर चेन तेंच्यान तुटली आनी बरोच म्हाका मारलो आनी हे पळय हांगा तकलेक मारलो मारलो म्हटल्यार हांगा कुशीन मारलो बरो. आनी एक उलोवपाक जायना उलयलें हांगा प्रेशर येता म्हाजेर आनी पळय सुजल्या तकली आतां म्हणजे म्हाजें आतां मॅडिकलय केलें. आनी तांकां ते कोणें मारला तांकां धरला? तांकां धरले आतां पुलिशेन आसा तांकां दवरल्या सगळ्यांक. पूण कित्याक मारपाचें कारण कितें? मारपाचें कारण तेंच कळ मारपाचें कारण म्हणल्यार तेंच कळपाक जाय न्हू. पूण हे कोण, हे गोंयकार काय भायले? हे तामिळनाडूचे. तामिळनाडूचे. आतां जो तुका आतां मारला पळय ती एरिया खंयची? मारल्या ती एरिया आमची गांवकर वाड्यारूच एरिया, गांवानच. तुज्याच गांवान येवन तुका मारलो? तेच. हे खंयचे कोण आतां खंय रावता जी आतां भुरगे मायग्रंट? हे खबर ना म्हाका, होणात ते खंय तरी म्हाका रावता हावजींग बोर्डार, खबर ना म्हाका. खंय कामाक बी खंय आसता ते? कामाक कम्प्लेक्स म्हणून फॅक्टरीन आसता ते. फॅक्टरीन आसता. तुका कित्याक लागून मारलो ते अजून मेरेन तुका कळोंक ना कित्याक लागून मारलो? आनी तुवें कंप्लेन दिलेली आहा? हांवें कंप्लेन दिल्या तेंची. जेन्ना म्हाका मॅडिकलाक गेलो तेन्ना म्हाका बी कोणा कोणाचो कॉल येताले न्हू, कोणेन मारलो कोणेन मारलो म्हणून. आनी तो डायरेक्ट मागीर म्हाका म्हणपाक लागलो तूं जिसकी पावर हम डरने वाले से नहीं म्हणपाक लागलो. आनी मागीर तुमी मर्डर करके कोण मुझे ढूंढेगा म्हणपाक लागलो. आयज तूं पी सी एम से बात करूं या पी एम से करूं म्हणपाक लागलो. आयज हेजें इतलें डॅरिंग म्हटल्यार. आनी तो म्हणटा आयज हांवें हांवें मारी म्हाजी मारी सारकी परिस्थिती ना न्हू. आनी तो म्हाका हांवें ताका मारलें म्हणल्यार I witness थंय चेडवां बी आसा, चेडूं भुरगीं बारीक बारीक, तांकां काय खबर हांव वळखना. पूण आमच्या गांवांतले दोग जाण भुरगीं आसलेले तांकां मागीर हांवें सांगलें कोणाक तरी आपय म्हणून सांगलें. आनी एकलो I witness म्हणून आसलो म्हाज्या फुड्यान, तो सकळी हांव ताका सांगलें तूं कोणाक तरी आपय म्हटलें. तशें न्ही, आतां तुका तेणें मारूनय तुका धमकी? हय, म्हाका धमकी दिली की तूं जो बी जाय उखाड नहीं सकता आपलें म्हणपाक लागलो. आनी म्हाका डॅरिंग करता तर तो? तेच म्हणटा आयज हे भायले येवन आयज इतलें डॅरिंग करता म्हटल्यार. आनी आज हांव पंच, आयज म्हाजेर हात उखल्लो म्हटल्यार लोकप्रतिनिधी म्हटल्यार आयज लोक सादारण अशें कोण कितें करपाक अशें ते अशें भायले येवन आमकां मारपाक शकता. वयले ते सुद्दां पुलीस स्टेशन लागीं आसतना म्हाका पुलीस स्टेशन खाली 500 मिटराच्या अंतरार, 500-600 मिटराच्या अंतरार पुलीस स्टेशन. मागीर हांव डायरेक्ट भंयान पुलीस स्टेशनान येयलो आनी म्हाजी चेन गळ्यांतली तुटयली. तुम्ही पळयतात GNH. हो गया शुरू पहला सेमेस्टर, सीनियर सामने nervous pressure, lectures, hangouts, late night reels, मस्ती वाले ये अपने व्हील्स. पहले प्यार की पहली ride, slowly slowly matching vibe. Activa Activa Activa, first love बोले तो एक्टिवा. आओ करे ट्राई एक नया path, click your first, make your mark. New friendship का पुराना यार, let's go cruising in a new avatar. La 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 la, smart key and smart away, go freewheeling and fly away. Activa Activa Activa, first ride बोले तो एक्टिवा. लाइफ को दो new new start, make a move, the world, cool baby. and smart. हर सफर का happy part. Activa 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 Activa. Scooter बोले तो एक्टिवा, स्कूटर मजे, एक्टिवा, स्कूटर नुकेंदे, एक्टिवा, स्कूटर एकले, एक्टिवा, स्कूटर आंद्रे, एक्टिवा.